फोंडा मतदारसंघाच्या त्या पोटनिवडणुकीच्या त्या जाहीर सभेत माझ्यावर उपस्थित आजच्या या सभेचे प्रमुख वक्ते माननीय श्री देवेंद्रजी फडणवीस, चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र व राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष बाप दामू नाईक, महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे अध्यक्ष बाप दीपक ढवळीकर, माचेर बशिल्ले जे तुमकां खास मेळपाक आयल्यात आनी रिक्वेस्ट करपाक आयल्यात ते सगळे भारतीय जनता पार्टीचे सरकारांतले, युतीचे सरकारांतले मंत्री, आमदार, नगरपालिकेचे अध्यक्ष, नगरसेवक, पंचायतीचे सरपंच, इतर सगळे मंडळी, पत्रकार बंधू आणि मोठ्या संख्येने उपस्थित फोंडा मतदारसंघाच्या मतदार भावांनो आणि भयणींनो, आजचो कार्यक्रम, ही सभा फक्त ही सभा न्हय तर म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक एक निर्धार करपाचो हो एक क्षण आसा आणि म्हणूनच तुमचे सगळ्यांची उपस्थिती ही निश्चितपणे सांगता की आम्ही जे उतर फाटी दिले, भारतीय जनता पक्षाने आपले उतर पाळले. तुमच्या मागणीनुसार रवी नाईकाच्या कुटुंबातल्या मनशाक तिकीट दिवची म्हणजे रितेशाक तिकीट दिवची हे तुम्ही सांगिल्ले. भारतीय जनता पक्षाने उतर पाळून ही तिकीट दिल्ली आसा आणि आज त्याकाच लागून आमचे सगळे मंत्रिमंडळ, सगळे नेते, महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री खास करून तुमच्याकडे येयल्ले आसात. हे सांगपा आम्ही आमचे उतर पाळा, पुणेकारांनी तुमचे उतर तुम्ही पाळूंक जाय हे सांगपाक आज आमी येयल्ले. भारतीय जनता पार्टीचे ज्येष्ठ नेते, भंडारी समाजाचे प्रेरणास्थान आणि गोयचे माजी मुख्यमंत्री, मंत्री स्वर्गीय रवी नाईक यांच्या निधनानंतर, आकस्मिक निधनानंतर ही झाली जी पोकळी आज निर्माण झाली, त्या पोकळेक भरून काढपाची संधी आमकां सगळ्यांक मेळिल्ली आसा. आणि म्हणून आमकां सगळ्यांक जी पोकळी रिकामी जाल्ली आसा, जागा रिकामी जाल्ली आसा ती भरून काडपाचो प्रयत्न, आणि तो प्रयत्न साकार करपाक आमी तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन आयिल्ले आसा. ही पोटनिवडणूक जी आसा फक्त एक जागा जिखपा खातीर न्हय, जागा आमी जिखतले तुमच्या सगळ्यांच्या आशिर्वादान. परंतु आज ज्या सरकाराच्या विकासाच्या, आमच्या सगळ्याच्या विकासाविरुद्ध सरकार जे कितें प्रयत्न करता विकासा खातीर, ते आडोवपी जे कोण आसात, प्रत्येक विकास आड घालून, पांय घालून आडोवपाचें काम जे चल्लां गोंयांत, त्या विकासाक आणि त्याच्या विरुद्ध आम्ही सिद्ध जावपाक, स्थिर जावपाक, जी अस्थिरता निर्माण गोंयांत करतात ती अस्थिरता पयस करपाक ह्या सिटाची आमकां गरज आसा. हो सीट आमचो हक्काचो. फोंड्याक जो विकास जाल्लो आसा, म्हणजे पयलींचे सगळे वक्त्यांनी सांगला, चड वेळ हांव ह्या संदर्भात घेयना. 7 मुख्यमंत्री फोंड्यांक दिले, 7 आमदार फोंड्यांक दिले, तातूंत रवी नाईक हे मुख्यमंत्री तातूंतल्यान आशिल्ले. पण 7 आमदारांची कारकिर्दी पळयात आणि रवी बाबाची कारकिर्दी पळयात. जे जे कितें प्रमुख विकास हांगा जाल्लो ताचो उल्लेख जाला, परत दिगंबर बाबान ताचो उल्लेख केल्लो आसा. हो विकासाक सगळो महत्वाचो वांटो जो आसा तो बाब रवी नाईकाचो आसा. आणि म्हणून ताच्या कार्यात आज मायकल बाबान सांगला, इतलेच नाही, सुरवातेपासून 1967 पासून अविरत ह्या हितून राहून जे कितें कार्य तांचे आसा, ते कार्य हे सामान्य मनशाक, तळागाळाच्या मनशाक हात दिवन वयर काडप, मागीर तो मुणकार आसूनी, मागीर शेतकार आसूनी, आनी कोण आसूनी, ताचे जे कितें कार्य आसा, कार्य म्हाका दिसता गोंयकार केन्नाच विसरपाचें ना. आणि म्हणून आज आमकां सगळ्यांक हो जो खोटी आश्वासनां आनी हे सगळें दिवपाचें कार्य जे कितें चल्लां एक सिटाक लागून, आणि हे कार्य आमकां फुडें व्हरपाक लागून म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एकच आमचे कडेन पर्याय आसा. सगळ्यांक उत्तर म्हणजे 9 तारखेर येणारी निवडणूक
रवी नायकाचो सुपुत्र बाब रितेश नायक एका भरघोस मताने निवडून हाडप हे आमचे सगळ्यांचे कर्तव्य आमी मानतात. आज म्हाका दिसता रितेश नायकाचेर आरोप करपाक काय ना, ताणें जे कितें कार्य केल्लें आसा तो इल्लोसो कमी उलयता हे सगळें आमी मान्य करता, हे सगळे तातूंत येना. पण इतलो आज्ञाधारक भुरगो आसा, इतलो शांत प्रवृत्तीचो भुरगो आसा, इतलो नम्र भुरगो आसा, म्हाका दिसता असो कॅन्डिडेट सोडून आमकां मेळची ना. ताजें कार्य जें आहा जो ऑस्ट्रेलियाक शिकून ताणी इंजिनियरिंगची पदवी घेतली, ताचे नंतर जे इन्स्टिट्यूट फोंडा एज्युकेशन सोसायटीचे इन्स्टिट्यूशन जे फॉर्माबुडेर आसा ताचो उत्कृष्ट प्रमाणे जे कितें चलोवपाचें काम ह्या हातून रवी नायक बाब थोडेशे मातशे मदीं हें आशिल्लें ताणें ताजो ताबो घेवन उत्कृश्टपणे तो चलयता. म्हणजे अनुभव कमी खंयच ना. म्युन्सिपालिटीक नगरसेवक म्हणून काम केलें, नगराध्यक्ष म्हणून काम केलें आनी कितलोसो अनुभव जालो. पण जे काय उलोवपाक कांयच मुद्दे ना, म्हणजे तो खंय तरी अशिक्षीत आसा अशाच पद्दतीन सगळो अपप्रचार विरोधकांकडून चलता. हांव मान्य सुधीर बाब ढवळीकराच्या मना पासून हांव देव बरें करूं म्हणटा. ताणें सत्य परिस्थिती सांगली. आज जो कॅन्डिडेट आहा आमच्या विरोधात, भारतीय जनता पक्षाच्या विरोधात, हो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक कडेन ताणें सुधीर बाबान तांकां किंवा दीपक बाबान खूब ताका वयर काडिल्लो. पण आज तांच्या हातार तुरी दिवन तो दुसरे कडेन गेला फक्त तिकेटीक लागून. हो स्वार्थी मनीस आहा हाचो विचार करा. आनी म्हणून स्वता हो खंय तरी पक्षाची कुशीन दवरलें, मोगो पार्टीक थंय दवरली आनी आज कित्याक लागून गेला तर फक्त खंय तरी आमदार जावंक जाय म्हणून. पण म्हाका दिसता फोंडेची जनता ही खंय तरी भुलची ना, हे सगळे विसरतले. आनी कित्या खातीर काम एक जे कितें तत्व आसा त्या काही गोष्टी आहात ताचे भायर एक मर्यादा, ती मर्यादा आमी सगळ्यांनी पाळपाक जाय राजकारणात. आणि म्हणून ह्या सगळ्या खंय तरी जो मनीस स्वताच्या स्वार्थाचो विचार करता तो समाजाक केन्नाच खंय तरी बऱ्याक पावचे ना, हें खूब हातूंतल्यान सिद्ध केल्लें आसा. आनी म्हाका दिसता ह्याच खातीर प्रत्येक बुथाचेर आमचे भाजपाचे कार्यकर्ते हांव 2 दीस ह्या मतदारसंघाक वयता, खुबश्यो गोश्टी तातूंतल्यान कळिल्ल्यो आसा. म्हाका एकच बरें दिसता की आमचे सगळे भारतीय जनता पक्षाचे मोगोचे कार्यकर्ते हांणी भरपूर सपोर्ट दिवन आपूण काम करतात. तोंडान सांगना मत मारतले परंतु आनी 4 मत एकटे प्रत्येक जण आनी मत एकटे करपाक आज सगळे कडेन वावरतात. आज गोंयची स्थिती आज हांव तुमकां सांगना, कारण खंय तरी एक आमदार आयलो कमी जालो म्हण तातूंतल्यान कांय जावची ना, फरक कांय पडची ना, आमचे सरकार खंय हालची ना. आनी 2027 सुद्दां हांव ठामपणे सांगू शकता जो विकास ज्या केंद्रान जी कितें गोंयांक मदत करून जो काय गोंयचो विकास जाल्लो आसा, राज्य सरकारच्या मुख्यमंत्र्यांच्या प्रयत्नान जो कितें गोंयचो विकास जाल्लो आसा, ह्या विकासाक आमी सगळे साक्षी आसात. आनी म्हणून राजकारण हे सामान्य मनशाक, तळागाळाच्या मनशाक वयर करपाचें राजकारण हे भारतीय जनता पक्षान केलां. आनी म्हणूनच आमकां सगळ्यांक येणाऱ्या निवडणुकीक रितेशाक निवडून दिलो. एकच गोश्ट सांगता, हांव काल खांडेपारा आशिल्लो आनी ह्या खांडेपारा गेले तेन्ना एक भुरग्यान म्हाका सांगलें, ताच्या घरान आमकां ताचे आवय आनी तो भुरगो सांगतालो की कितेंय करात एका मात निवडून दिवं नाका, म्हणून आमी आमच्या स्वताच्या हातूंतल्यान प्रचार करता कडेन हो मनीस जो आसा तो उतराचो न्हय म्हणून. खरोखर तें उदाहरण आमकां सगळें आयकुपा सारकें उदाहरण आसा. ताणें सांगलें की इतले तुजे कडेन आपूण खूब फावटी नोकरी केल्लो, आश्वासन दिल्लें, तें सारकें ती म्हाका सारकें सांगना दिसलें म्हणटालो. आनी मागीर म्हणलो की नोकरी मरे तुका फाल्यां दिता, विरोधी उमेदवार आतां नोकरी तुमकां फाल्यां दिता. मागीर कोणाक तरी फोन लायलो, फोन कोणाक लायलो, स्वताच्या ड्रायव्हराक लायलो आनी तो अधिकाऱ्याक सांगता अमको भुरगो आहा ताका फाल्यां नोकरी दिवंक जायी. तूं नोकरी दिवपाक आमदारय ना, मंत्री ना, कोण ना, म्युन्सिपालिटी सुद्दां खंय तरी घेना. आनी अशें सांगून तुजी नोकरी जालें म्हणलो आपूण फाल्यां करता. दुसरे दिसा ताका फोन गेलो की ही जी आहा तुजी नोकरी जाल्ली आसा पेडे वाट. पयलींच बावडो गरीब, खंय तरी अन्नान्न दशा, ताणें जे कितें आशिल्ले पयशे आवय आनी भुरग्यान अन्नान पयशे जमयले, पेडे हाडले, सगळ्यांक वाटले आनीक खंय नोकरेचो पत्तोच ना. तो भुरगो अक्षरशः जी आवय रडटा ती आशिल्ले पयशे आमी पेड्यान मोडले आनी आज आमच्या रडपाची पाळी येयल्ली आसा. म्हणून हाजो विचार आमी सगळे करुया. तुमकां कोण उमेदवार जाय, संपूर्ण भारतीय जनता पार्टीचे सरकार तुमच्या फाटल्यान आसा, पक्ष फाटल्यान आसा, मोगो पक्ष फाटल्यान आसा आनी विकासा खातीर आनी नोकऱ्या खातीर आमी सगळे प्रयत्न करतात सगळे जनतेक दिवपाक लागून. आनी हाचे विरोधान एक उमेदवार, हांव तेजें नांव घेना, एक उमेदवार अशे पद्दतीन खंय तरी समाजाक खंय तरी फटोवपाच्या हातूंतल्यान येता. आनी म्हणून शेवटी तो जसो रडलो
दर हाका निवडून दिलो आमकां सगळ्यांक करचें पडटलें हो विचार करात आनी देशाक भोवमतान निवडून दियात अशी तुमचे कडेन प्रार्थना करता मागणी करता. 2 शब्द सोंपयता. भारत माता की